हे पळय एंकर पळय दिसपून एक गोंयकारांक मारपाचो प्रयत्न करता, काबार करपाचो प्रयत्न करता सरकार आयज हांगासर. हे आनी एंकर पळय कितें व्हडले घालता एंकर पळय ते पळय ह्यो चेन एंकराच्यो. ट्रेडिशनल फिशरमॅन आमच्या गांवचे आहा तेंच्यांनी खंय वचपाचें पोट भरपाक. सरकारांनी उलयता आत्मनिर्भर भारत उलयता, लोक सगळे गेले सरकार जॉब ना म्हणटा, ते बाबडे हांगासर आपले स्वताचे पोट भरता. तिसऱ्यो काबार गेले हांगासर तेंच्यांनी. आता हांगासर डेल्टीन बोर्ड आसा पळय तेंच्यांनी हांगासर डिगिंग स्टार्ट केलेले आसा. आमच्या गोंयकारांचे पोट आयज एक्चुअली विजयदशमी विजयाचो दीस पूण एक गोंयकारांक मारपाचो प्रयत्न करता, काबार करपाचो प्रयत्न करता सरकार आयज हांगासर. आयज डोंगर काबार केले, आयज दर्याय काबार करपाक सोदताय पळय. आता हेंच्यांनी हांगासर 5,000 किलोचे हे हाडल्या, आमचे एंकर्स हाडल्या हांगासर बोट पार्क करपाक. आमचे गोंयचे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आमच्या गांवचे आहा तेंच्यांनी खंय वचपाचें पोट भरपाक. सरकारा कडेन गेल्यार सरकार जॉब ना म्हणटा, ते बाबडे हांगासर आपले स्वताचे पोट भरता. तिसऱ्यो काबार गेले हांगासर तेंच्यांनी. खंय वचपाचें सरकारांनी उलयता आत्मनिर्भर भारत उलयता, लोक आपले स्वताचे पोट भरता. तेजेर हे जर मारूंक सोदता जाल्यार हेंकां आनी कित्याक हे करपाक जाय, लागीं धरपाक जाय. आयज प्रमोद सावंतान हेजे आन्सर दिवपाची गरज आसा. हे सगळे लोक आमच्या गांवचे हांगासर वाड्यावयले सगळे लोक एकठांय जाल्या. कितें चलयलाय तुमी? लोकांक मारपाचें चलयलां फाशी. हांगासरल्या लोकांनी आमच्या स्वता गांवच्या लोकांनी भुरग्यांक शिकोवन हे तिसऱ्यांच्या कुस्तर शिकोवन लोकांक बरे पोस्टाक कामाक लायले, बरे हेजेर पावले. आयज कितें करपाचें आमी? हे जर सदांच जर आमकां हे त्रास करपाक लागले जाल्यार कितें करतले? सगळे गांवचे लोक हांगासर जमलेले आहा. आनी एंकर पळय कितें व्हडले घालता एंकर पळय ते पळय ह्यो चेन एंकराच्यो. आनी एंकर पळय एंकर पळय कितें व्हडले एंकर घातले पळय हे पळय एंकर पळय एंकर पळय कितें व्हडले हे पळय. आनी हे घातले तांबडे ते पळय सगळ्याक हे पळय तांबडे सगळ्याक हे पळय हे घातले फ्लोट घातले सगळ्याक सद्या आतां हे डिगिंग करून पळय. आनी हे पळय ही क्रेनी हाडल्या व्हडल्यो क्रेनी हाडल्या पळय क्रेनी हाडल्या हे पळय. तो सायडीर असो शेवाळे घातलाय पळय हे मनीस सगळ्यांचे. आनी हो डोंगर पळय आमचो.